किरण मीडियाच्या सहप्रेक्षकांक म्हजो प्रणाम. आज हांव आनी आमचो कॅमेरामॅन जॉन बिजय पावल्या. कारण कितें म्हणून सांगल्यार बिजयंत वस्ती करनासची आनी बिजय भोव फामाद जावन आसची फेल्सीबाईगेर आमी आज आयल्या. आतां फेल्सीबाई म्हणून सांगल्यार कोण? कित्याक म्हळ्यार तुमकां हांगा म्हज्या फाटल्यान दिसतात सुबीत मोरयेचे ग्रोट्टे, तशेंच बाळोक जेजूची इमाज, हें पुरो तुमकां दिसता. तें पुरो तिचें काम. कित्याक म्हणून सांगल्यार आमकां कोयर म्हणून बोगच्या वस्तून तावन न्हू तिणें इतले सुबीत ग्रोट्टे जावन दी. हांगासर तुमकां दिसतात कुलेरान तावन तिणें मोरयेचो ग्रोट्टो केला. तेणें पिस्ताचे खावन उडयल्ल्यो, आमी खावन उडोवन शेतल्यो तिचे बायले साल खाणा न्हू सुबीत सुबीत ग्रोट्टे हांगासर केल्यात. तर तिची आज आमी वळख करून काणया तिचे कडेन उलया. तर आमचे सांगात आसा श्रीमती फेल्सी लोबो फ्रॉम बिजे. फेल्सी बाई कशी आसा? बरी आसा. ओके फेल्सी बाई, आतां फस्ट तुका हांवें सवाल विचारचें जाल्यार अर्ले एक करूंक तुका इंट्रस्ट खंय तो आयलें, खंय तो अर्ले एक करीचें म्हणलें एक प्रेरण खंय तो लाभलें तुमकां? फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणजे ल्हानतान आमकां एक घरांत आमकां एक मोरयेचे भक्तीपण दाड तेर सामचो सुकोनातलो. तशें क्रमेन आमी तशें जाल्यार वाडल्या जाल्लें काले आमचे शिकापणी जाल्यार मागीर हांगा कोडयाड येयल्या. कोडयाड हांव बायाकर बंदेल आसतना म्हाका एक तेंचो एक मोरयेचे ग्रोट्टो एक मातयेंत पूर्ण दवरुलो एक मेळ्ळुलो. ती मोरयेची इमाज काडून हांवें तें क्लीन करन तेंचे भायर ती एक ग्रोट्टे अशें तशें एक केल्लें. ताचे उपरांत हें जालें ते भक्तीपण तशेंच आशिल्लें. मागीर कार्मेल आसा तो हाका येताली नोयनाक. ताचे उपरांत काजर जालें. काजर जाल्या उपरांत ते मोरयेची भक्ती तशीच आसली. मागीर काजर आयल्या उपरांत आमी आमकां इगर्जेंत बरा कॉम्पिटिशन बरा दवरताले. त्या टायमार हांवें अर्ले बरा करूंक हें सुरू केलें. तशें एक एक स्टार जावन दी, मोरयेचे ग्रोट्टे जावन दी, ते मागीर कोंतांक करूंक तशें कॉम्पिटिशनाक दवरतना आमी ते फस्ट आमचो हें केल्लें कोंत. हे कॉम्पिटिशनाक हांवें केल्ल्यान फस्ट प्रायज मेळिल्लें. मागीर नेक्स्ट ग्रोट्टांत हे सेकंड प्रायज मेळिल्लें. ताचे उपरांत आमकां एक स्टार आसा. स्टार वर्सा म्हाका आतां मेळटा. एक वर्स मात हांवें हें करून नातलें. तशें हे स्टाराक म्हाका हे फस्ट प्रायज आदल्या वर्सा केल्लें हे स्टार. ताचे पयलें स्पुनांत केल्लें, लोटा सबरी करून तशें केल्लें तें ताकाय फस्ट प्रायज. वो मोरयेचो ग्रोट्टो तो अंदू पत्रांत हांवें हें केला. ही काले म्हळ्यार ती पयलींची म्हजी आल्तार ती उडोवची नाका म्हणल्या खातीर हांवें एक इमाज परचेस करून ते हांवें हें करून ताका स्टोनांत हांवें हें केलां. ताचे उपरांत हे पिस्ताचो ग्रोट्टो, पिस्ता खावन उडयल्ल्याच्या हातूंत हांवें तें हें तयार केल्लें. हे पिस्ताचे हे पुरो पिस्ताचे हे हांवें कॉम्पिटिशनाक हांवें पार्टिसिपेट करतना हांवें हें तयार केल्लो हो ग्रोट्टो. हे स्टोन आसा. हे बिट्साचे ग्रोट्टे. हांगा हे स्पूनाचे वेस्ट आमी खावन उडोवचे स्पून आसात ते ताचे हे ग्रोट्टो रेडी केल्लो. हे पुरो स्टोनाचे. हांगा बिट्साचे हे पुरो. मागीर हे कोंत मोरयेचे ते हांवें अंतू काले फिल्लींग पेपरांत हें करून केल्लें. हे बिट्साचे हे पुरो हे वुडन बिट्सांत ते पुरो हे बिट्स. हे फिल्लिंगांत एक काल्स हेचे हें करून हें केल्लें. ताचे उपरांत हे बाळोक मरी स्पुनाचे अंतूचे हें करून हे जूट काले म्हणटात बक्कांत हें केल्लें. वेस्ट बॉक्स आसा न्ही त्या बॉक्साक हांवें हें केल्लें. हे काले आमचे केकीची बेज उडोवचे तर त्याक हांवें हें करून आमकां आयदनांनी उंडू दवरचें हें आसता न्ही आडयेन दवरता ताका. मागीर हे बियराची बॉटल वेस्ट करचे नाका म्हणून पिस्ताचे हातून हें करून डेकोरेशन जावचे खातीर केल्लें. ते वुडन बिट्स आनी हे बिट्सान केल्ले. हे पुरो आमच्या कॉम्पिटिशनाक आमी पार्टिसिपेट केल्ल्याचे ही मेळिल्ली. हाका दुवेच्या कॅटेगऱ्यांत दुवेक मेळिल्लें फस्ट प्रायज. आनी हे म्हाका मेळिल्लें ते आनी फिल्लींग पेपरान केल्लें हें पुरो. हें दुवेचें हें आमचे इस्कॉलांत कॉम्पिटिशन आहलें दुवेक हें करून दिल्लें. तांतू पुरो ही पुरो प्रायजां मेळिल्लीं. हे अंतू काले स्ट्रोंत आनी उल्लान हें करून वळुल्लें बास्केट. तशेंच आमचे कानाची आनी सारास हें हांवें मिसांव आयताराक हें केल्लें प्रिपेर केल्लें. हें प्रिपेर करतना म्हाका भयणीन इल्लें हेल्प केल्लें. तशें इतले बरो आसा केल्ले उरिल्ले इतले आसात.
तसे सोडता सेल जाऊन गेल्यात. तर ही एक विशेष तालंत म्हणून येत की त्या म्हणून सांगल्यार इमाजी ग्रोट्टे कोंता मात्र नाही का आमचे नग म्हणून सांगल्यार कानाचे जावन दी सर तशेंच हाता घालचे तले ब्रेसलेट्स तले तुमी केल्यात. हांगासर आमकां दिसता चुबी चुबीत बुट्ट्यो टिश्यू बॉक्सेस आनी वेस्ट बियरीची बोटली तावन दवरले सूम बक्का मी कितें म्हणटा ते पुरो यूज करून तो चुबी चुबी तुमी आकृती केल्यात. तर तुमची एक विशेष तालंत वरवीं हांवें आयकल्या प्रमाणे मिसां आयताराक तुमी बीजे इगर्जेंत एक स्टॉल घालून त्या एका मिसां आयतारा खातीर कॉन्ट्रिब्युशन दिल्लें म्हणून हांवें आयकलां. ताची एक ल्हान स्टोरी सांगीत की मिसां वयताराक आमकां पिरगजितांनी एक अवकाश मेळटा. कालें जाल्यार करयेत हे म्हण एक वर्स हांवें इडल्यो करून ते दिल्ल्यो ते एक बऱ्या मालाक विकून गेल्ल्यो. एक हांव चिंता 20 हाका 5,000 जशे विकून गेल्ल्यो. तशें पात्रापणी सांगताले हे तुजे कॉस्टली इडल्यो आमी केल्यो म्हणून. तशें ते इडल्यो बऱ्यो जाल्ल्यो तशें पात्राबाकांनी बारीक खुशी जाल्ली. ताचे उपरांत नेक्स्ट इयराक कालें करचें म्हणून तेन्ना हांवें वाड्याकाराडे सांगलें हांव अशें रेडी करता आमी एक स्टॉल दवरया म्हणून सांगलें. तशें आमकां सपोर्ट आमकां ते दाडा लिना फेर्नांडीस म्हणून एक गुरकार आसली तिणें म्हाका ओके तूं कर म्हणून सपोर्ट केलो. तशें म्हाका प्रतिनिधी आसले तिणें सपोर्ट केलो. मागीर वाड्याकारांनी सपोर्ट केलो. तशें तें करूंक कोणी म्हजे धाकट्या भयणीन इल्लें सपोर्ट केलो. तशें ती येवन पुरा तयार आयली करूंक कोणी पुरा. तशें पुरा म्हणजे दुवेन सगळ्यांनी म्हाका एक हेल्प केल्ल्यान हांवें ते एक करूंक कोणी ते पुरा हें केलें सेलाक दवरूंक म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो. आतां एखाद्या वेळार कोणाक सेल म्हळ्यार कोणाक येता थोडे फुडें गिफ्टां दिवंक जाय पडटात. थोड्यांक कोणाक असले पुरो काणूच जाल्यार एक इंट्रस्ट आसता तसले मनशां तुका संपर्क कसो करी येता. म्हणजे एक कार्ड हांवें रेडी केलां ताका हें करीत. ताचे उपरांत म्हाका कोण गोत्ता आसली म्हाका कॉल करून सांगतात म्हाका अशें आसलें जायचें म्हणून बुक्के जाल्यार बुक्के करून दिता ग्रोट्टे जाल्यार ग्रोट्टे करून दिता. तशें येदोळ हांवें बुक्के आनी ग्रोट्टे हांवें मस्त करून दिल्यात. तशें म्हाका इगर्जींत काले हें करूंक आसल्यार काले तांचे बास्केट आनी पुरा हें करूंक आसल्यार हांव हेल्प करता. म्हाका विचारतात हेल्प त्या टायमार आनी हेल्प करता. तर तुम्ही सदावत हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे तुम्ही सेल करच्या वरवीं चड साबार पाद्रापांक स्ट्रॉंग जावन वा साबार जाणांक तुम्ही अहलें पुरा करन फ्री तुम्ही दिला म्हणून सुमार पुटे हांवें आयकलां. पूण आतां तुमी एक ल्हान बिझनेस सुरू करच्यारी आसात. तशें जाल्ल्यान एखाद्या वेळार आमच्या विक्षकांक कोणायकी फेल्सी बाय येतावन तिणें केली इतले सुबीत सुबीत ग्रोट्टे जावन दी वा असले गिफ्ट आयटम कोणायकी तुमकां संभ्रमाक गिफ्ट दिवंक जाय जाल्यार फेल्सी बायचे नंबर आमी ह्या व्हिडिओ वेळार हांगासर सेकेल नाजाल्यार ह्या व्हिडिओच्या एंडाक आमी तेजे कॉन्टॅक्ट डिटेल दितले हांव. देखून दया करून तिका संपर्क करचे आनी तिचे इतले सुबीत तालेंताक तुमचो इल्लो प्रोत्साह दिवचे म्हणून ह्या मुखांतरा विनंती करता. तर फेल्सी बाय तुजे कडेन उलोवन आमकां बारीक खुशी जाली. तर तुज्या ह्या कामाक तुज्या ह्या तालेंताक पयल्यान पयलें हांव अभिनंदन म्हणटा आसतना तुका आणखी चड करचें जाल्यार एक आणखी चड क्रिएटिविटी देवाचे आशिर्वाद तुमचेर पडून म्हणून मागता आसतना तुज्या जिवितांत घडले एक घडीत तुवें म्हजे कडेन शेअर करून काण गेले. मोरये मायेन तुका एका व्हडल्या अवघडातावन कशें राखलें म्हणून आमच्या प्रेक्षकांक एक सांगून हो व्हिडिओ आमी आखेर करया जायना गे. हे जाल्लें हांव चिंतल 2010 डिसेंबर 5 तारीखेर 4 तारीखेर फेस्त आसली. 5 तारीखेर हांव पडुल्ली. 4 तारीखेर हांवें फुल्ल संभ्रम घरांनी पुरा हांवें कालें म्हळ्यार सगळ्यांक आपोवन आनी पुरा हें केलां. फंक्शन पुरो हें जालां फेस्त न्ही पुरा जाल्यांत पुरा गेल्यांत दुसरे दिसा म्हाका हे बाय आनी बाब मात एक उरलो. ती मागीर दुसरे दिसा बायसर गेली. मागीर हांव उस्तूर आनी उमळून सुकत घालतना हांव चेरांत सकयल पडली वय. तशें ते एक हाचें खालें स्टँड आसलें फुलांचें तें म्हाका लागोवन नाटलें इशीन वण्टीक अशें पडल्यान त्या वर्सा हांवें क्रिब पयलेंत हांवें रेडी करून दवरलो. तशें म्हाका सडन म्हाका खाण करचें पडोना बाळोक जिजूक खाण गोनाय गोमट्याक आनी पुरा म्हाका गोमटी वोण धरली बरी जाताली. पडल्या उपरांत उठली आनी हे खालें गोमट्याक हांवें तें हें केल्या उपरांत म्हाका इल्लें रिलीफ मेळ्ळें. इमिडियेटली बाय म्हजे एजंट काम करता तशें हांवें ताका इमिडियेटली कॉल केलें. बाय म्हणालें तुजो वॉयस कितें चेंज आसा तूं इमिडियेटली बायसर हॉस्पिटलाक ये म्हणालें. तशें हांवें मागीर न्हवऱ्याक कॉल केलें. मागीर न्हवरो म्हाका आपण व्हरूंक आयलो. हॉस्पिटला येता म्हणून म्हाका कांय जावना. हॉस्पिटला रिगोन इल्ले वेळान म्हाका वॉमिटींग स्टार्ट जालें. मागीर डॉक्टर म्हणालो एका लिंगी प्रॉब्लेम आसले वरवीं ते वॉमिटींग आसा देखून तूं इमिडियेटली ते स्कॅन करीचे. तशें स्कॅन करतना आमकां ब्रेन आनी ब्लड क्लॉट म्हणून कळ्ळें. तशें हांव 2 दीस आयसीयूंत आसली. तशें गूण जावन म्हळ्यार 2 दीस आयसीयूंत दवरलें. मागीर घरा वचून रेस्ट 2 म्हयने रेस्ट करीचें म्हण सांगलें. म्हाका रेस्ट करतना हांगा बेबी ल्हान आहलें. जशें घरा म्हाका हेल्पाक म्हणून दुबायत धाड म्हजे एक बाय आसलें मिल्मा म्हणून
ताणें म्हाका ताजें हें करून तें दुबयताना म्हाका हेल्प करून 2 म्हयने तें म्हजे सांगात आसलें तशें बरो मस्त म्हाका मोरयेन जावन दी जेजू बाळकान जावन दी मस्त मोरयेचे बेसांव म्हाका मस्त आसा कित्याक म्हळ्यार हर एक म्हजी कामां हांवें खंयचेंय स्टार्ट करचें जाल्यार मोरये मुखांतर हांवें मागचें जाल्यार चड मोरयेचीच म्हाका भक्त तशें तिचे एक भक्त हांवें हेरांक कशें प्रसार करचें म्हणून म्हाका एक थॉट आयिल्ले वेळार हांवें देखून व्हरलें पुरो ग्रोट्टे ल्हान करून फस्ट हांवें फादराबांक म्हजे भावाक फादराबाक हांवें गिफ्ट जावन दिल्लें तशें मागीर हांगा आयिल्ले फादरा विगार जावन दी सहाय्यक जावन दी तांकां तांचे बर्थडेक जावन दी तांचे ऑर्डिनेशनाक ते फिलिंग पेपरांत कालसी बरी करून तशें गिफ्ट दिवन सोडता हांवें दिल्लें पुरो फादराबांक ते फादराबांक गिफ्ट जावन दिल्लें तें मिसांव आयतारा उपरांत हांवें म्हाका कोणें कॉन्टेक्ट केला तांकां हांव पयशांक दितालीं सोडल्यार तेतून पसून हांवें हें करूं ना पयशांक करूं ना पुरो फ्री जावन हांव दितालीं खुशयेन दितालीं तर मोरयेचेर भक्त कित्याक म्हणून सांगल्यार मोरी माय आमचे सोडवणेचे एक मिस्तेर कित्याक म्हणून सप्टेंबराचो म्हयनो आमी आतां आखेर करनंत आसा सप्टेंबराचो म्हयनो मोरनी बायेचे फेस्त आमी आचरण करता कित्याक म्हणून मोरयेन तुमच्या कुटुंबाचेर मस्त आशिर्वादां घाल्यांत आनी एक सांगणी आसा बायबलांत आतां बरयलां कोण म्हज्या नांवान म्हज्या लोकांक एक कोपशेळें उदक दितात जाल्यार ताचें प्रतिफळ तुमकां मेळटलो म्हूण सांगू तसो प्रतिफळ तुमच्या कुटुंबाचे आसा डान्स आसा तशेंच तुमच्या नवऱ्या वटोक तुमच्या धुवे वटोक तुमी बिजेंत वस्ती करनासात तुमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर परत एवढी मोरये मायची बेसांवां मागता आसतना तुमच्या ह्या बिजी शेड्युला मदीं इतलें बरें तुमकां काम आसल्यार आज एक तुमच्या सांगता व्हिडिओ करून आमकां भाग फावो केल्ल्या खातीर तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मुखल्या बावराचेर हांव सर बरें मागता तर विक्षकान पळयलें मग फेल्सी बायची एक विशेश टॅलंट तुमी आज तर एखाद्या वेळार तुमकां तिका सपोर्ट करूंक जाय जाल्यार तिच्या नंबरार तुमी फोन करा तिचे कडेन सुबीत वस्तू तिणें केल्लें सुबीत काम तुमी आज पळयलां देखून तिका सपोर्ट करा म्हणटा आसतना आमच्या कार्मेल किरण मिडिया की तुमी लायक करा शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा आणि हो व्हिडिओ तुमकां लायक जायत जाल्यार सगळ्यां मोठो शेअर करन आमच्या फेल्सी बायक एक सपोर्ट करा म्हणून सांगून ह्या मुखान तुमचे लागीं हांव विनंती करता तसं मेज तांकां देव बरें करूं आमच्या सांगात सदांच रावा देव बरें करूं कार्मेल किराणांत म्हाका एक अवकाश करून दिल्ल्या तुमकां समेज तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हे म्हजे विशयांत पिरगसगारां मात गोत्ता आसलें हांव कितें करता म्हणून आतां सगळ्या संवसाराक कळोवचे वरी तुमी येवन तुमची बिजी शेड्युलांत आसल्यार घरा येवन तुमी एक अवकाश म्हजे खातीर कर घरा येवन शूट केल्ल्याक मस्त देव बरें करूं म्हणटा कार्मेल किराणा तशेंच तुमच्या टिमाक समेज तांकां देव बरें करूं म्हणटा स्पेशली आमचे लिजा बायक आनी आमचे जॉनाक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू